इलेक्शन आयिल्लो आसा झेडपीचोय तूं हेच्या पयलीं कॅन्डिडेट रावपाक सोदतालो आनी आतां थोडेशे चेंजीस जाले. एकंदरीत तुका कसो ह्या मतदारसंघात तुका कॅन्डिडेट जाय? पळय, झेडपी इलेक्शना बद्दल खरेंच आमच्या मनान अशें जाल्लें की पेडणे तालुका ह्या तालुक्यान 4 झेडपी हो कॅन्डिडेट आसा, एक मतदारसंघ आसा. ह्या मतदारसंघात आमचे अशें म्हाजें विजन आसलें कितें की आमचो कोणी एक स्थानिक जो रावूंक जाय म्हणून रावता अशें न्हू, तेची खरीच इच्छा शक्ती आसपाक जाय. जे इतले गोष्टी आसात आमचे कडेन, पळय कालूय तुमी पळोवपाक गेले ते हिलाचेर आरांबोल मोरजी ह्या डोंगर भागाचेर सगळो जागो जो सेटलमेंट जाल्लो आसा, जनावरां घरांनी घुसतात. आता ह्या स्पॉटार तुमकां सांगता, हे PWDचे ते उदक वता, कितले फावटी कंप्लेंट दिला आमी वॉटर डिपार्टमेंटाक. हांगा उदक येता आनी हे उदक पिवपाक कोण येतात? हे रानटी जनावर, हे गवे रेडे येतात हांगासर. आनी हांगाल्यान भुरगीं येतात वयतात जाल्यार हांगा गाडयो टर्न मारून परत फाटल्या दिसांनी 2-3 दीस पयलीं हांगासर गवे रेडे फाटल्यान धांवले भुरग्यांच्या. सो हो रोड जो आसा पळय, हो गांवांतलो रोड. ह्या रोडाचेर जेन्ना जनावरां येवपाक लागल्या हेचेर विचार करपाची गरज आसा. हे डोंगर भागार जे सेटलमेंट जाल्लेले आसा, जे आतां आमी म्हणटाले की भुरग्यांक जेन्ना इस्कॉलान भुरग्यांनी डोंगर काडा, चित्र दाखया डोंगर काडपाक, आमकां शिकयताले एक डोंगर दाखया काडून म्हणून ड्रॉइंग करून. तेन्ना ड्रॉइंग काडपाक डोंगर काडटाले, झाडां काडटाले. आतांच्या भुरग्यांक जर तुमी सांगशात डोंगर काडा म्हणून, जाल्यार ते डोंगर काडटना भुरगे पयलीं कितें काडटाले, डोंगर काडचे ना, ते JCB आनी ट्रक येतले त्या डोंगराचेर. आयज अशी परिस्थिती जाल्लेली आसा. आनी ती जी जनावरां आहात पळय ती घरांनी आसतली. आमच्या आंगणान भोंवतली जनावरां, वाघ, बिबटे, मागीर हे तुजी गवे रेवडे बीन. सो हे प्रोटेक्शन करपाक लागून हे आमचो कोणूय जो रिप्रेझेंटेटिव्ह असो, मागीर तो पंच असो, सरपंच असो, ZP मेंबर असो, ही जबाबदारी घेवपाक जाय पयलीं. शेतकऱ्यांक लागून कितें आपूण करतलो? एड्युकेशन सिस्टम जे आमचे जे गव्हर्मेंट स्कुलां आसात ती टिकोवपाक लागून आपूण कितें फुडाकार घेतलो? तांकां कितें अनुदान मेळटा हें सगळ्यांक खबर आसा. वर्साक 12,000 कितें तरी मेळटा, म्हणजे म्हाका दिसता म्हयन्याक 1200 रुपया ओ 1000 रुपया. ते 1000 रुपयान मेंटेनन्स जाता त्या स्कुलांचो. आमी एका वटेन म्हणटा सरकारचे शाळा टिकोवपाक जाय, बरे दवरपाक जाय, भुरग्यांनी घालपाक जाय, पूण ताका मेंटेनन्स ना मरे, ताका इन्फ्रास्ट्रक्चर ना मरे. त्या भुरग्यांक जे स्कुलांक जे जे स्वर्गीय भाऊसाहेब बांदोडे जे गोंय राज्याचे पहिले मुख्यमंत्री, त्यांच्यानी गांवोगावी जे प्राथमीक शाळा उबारले पळय, आमी बरे त्यांच्या खंयच्या त्यांच्या बर्थ एनिवर्सरी सेलिब्रेशनां करपाक बरी भाशणां ठोकता, पण तेंच्यांनी जे काम केल्ले लोकांक लागून ते आयज टिकोवपाक हेंच्यांनी कितें केल्लें आहा? फुडाकार घेवंक जाय न्हू हेंच्यांनी. आयज ती शाळा वाचोवपाक लागून आयज तांकां इन्फ्रास्ट्रक्चर ना, बेंचीस ना. सो हे एक मांद्रे पंचायतीन एक फुडाकार घेतलो. जितली स्कुलां आसात त्या स्कुलांक कितें इन्फ्रास्ट्रक्चराची गरज आसा ते आमी फुडाकार घेवन तांकां आमी मदत करता. सो हे ZP मेंबरांनी तेच काम करपाक जाय न्हू. ते साऊंड सिस्टम वाडपाक ना, मागीर ते कितें तुजे लायटी सिरियली वाडपाक आनी कितें गोष्टी, ह्या गोष्टीक लागून ZP मेंबर आसना. जो कितें फंड आसा पळय म्हाका दिसता बऱ्या गोष्टीक लागून वापरपाक जाय. आनी निश्चितच ह्या फावटी जे ZP मेंबर आसा ते आमच्या मूळ गोंयकारांक लागून काम करतले आनी लोकूय तशेंच तांकां निवडून हाडटले. सो म्हाजो प्रयत्न इतलोच आसा, जो आमच्या मतदारसंघात मोरजी आसा आनी हरमल आसा ह्या मतदारसंघात आमचो लक्ष आसतलो. जो कोण स्थानिक मेंबर हो सगळो भार घेवपाक तयारीन आसा, हो सरकार खंयचो कोणाचो आसा त्या सरकाराच्या दबावाक तोंडाक पट्टी मारून बसतलो, हे तेणी सांगपाचें. लोकांक बरोबर रावंक जाय, लोकांक बरोबर भायर सरोंक जाय, तरच म्हज्या सारकेलो मनीस तेच्या फाटल्यान काम करपाक तयार आसा.